मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, भारत देश आमचो देवान आमकां दिल्लें दायज आनी ह्या देशांत स्वतंत्र जावन जियोवचें हक्क देवान आमकां दिला। आनी आमच्या मालगाड्यांनी प्रत्येक जावन ह्या देशा खातीर रगत वारोवन स्वातंत्र्य जोडून आमकां परजे राज दिलां। आनी ह्या देशाक जोगते प्रतिनिधी सरकार वेंचचें कामय आमचेंच, ते हक्की आमचेंच। आनी आतां ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेर 26 तारखेर सकाळीं 7 तावन सांजेर 5 पर्यंत एलिसांव आसा, जेराल्ड एलिसांव आसतना आमी हर एकल्यांनी आमचो मोलादीक वोट घालीचोच। आमी घरा बसचें न्ही, आळसाय करची न्ही। हो देश आमचो, हो देश राखून व्हरचें काम आमचें, ताजें संविधान राखून व्हरचें काम आमचें। देखून हांव हर एकल्या कडेन परततां, तुमी हर एक काम देगेन दवर। ह्या दिसा सकाळीं बेगीन उठोन सकाळींच्या आदेशाकच वोट घालच्याक फुडें सरी जाय। हेरांक आपोवन उरी जाय। प्रायस्तांक पिडेस्तांक या कोणाक आमची गरज आसा तांकां आपोवन व्हरून तांणी वोट घालचे वरी पळय जाय। 100% वोट जावच्याक आमचे प्रयत्न आसूं दी। आमी कोणाकच सोडचें न्ही, हर एकल्याडे विसर जाय, वोट घालाय गे म्हणून, ना तर हांव आपोवन व्हरतां या म्हणून आमी प्रेरण दी जाय। आनी अशें पाठिंबो दिल्ल्या मारिफात हो देश आमचो म्हणलें स्वस्थ जाता, आमकां ह्या देशा विशांत हुस्को आसा म्हणलेंय कळीत जाता। तुमकां समेस्तांक बरें मागतां, एक बरो सरकार आमकां लाभच्याक आमचे प्रयत्न चालू आसूं दी। देव बरें करूं।